मुखेल वोल तो सोमी नियालाक आदार बापाच मोहिमेक पोरगोट कोरात जेजू सोमी हे गीत गावून आमी मिसांत जेजूची तुस्त कोत्ताव। तोच आमचो सोमी म्हूण सगल्यांक पोरगोट कोत्ताव। आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदूताच्या इतिहासांत पेद्रूक आनी हेर धर्मदूतांक जेन्ना पोरजेचे फुडारी आनी जाणटे एका मनशाक कोणाचे पदवेन बरो केल्लो काय म्हूण प्रश्न कोत्तात तेन्ना पेद्रू म्हणटा, तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच फातर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोनशा सोदीचो फातर केलो। शिववर्तमानांत शिसांक जेन्ना कांयच मासली पडना तेन्ना जेजू तांकां सांगता, ते वाटेन रापोण घालात आनी तांकां एकदम चड मासली पडटा। हें पळोवन जेजू मोग करीत तशीच पेद्रूक म्हणटा, तो सोमी। आमच्या जिवितांत आलखोली वो प्रश्न उप्रासतात तेन्ना आमी कितें कोत्ताव काय? जेजू आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवचे बदलेक निराशी जावन ताचे कडसून पयस वचूंक सोदताव। जेजू आमचो सोमी हे सदांच आमी मानून घेवची गरज। हेच समजिकायेन आमी पावल मारूंक प्रयत्न करुया। ओ प्रेमीत मोग आमच्या जिवितांत दिसूंक गरज। मनीसपण आमच्या शेजाऱ्या सवे दाखोवंक गरज। इश्टागोतीचे नाते एकामेका सवे बांदुया। म्हजो थाराव पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवन एकामेका सवे मोगान आनी इश्टागोतीचे नाते बांदून हाडूंक वावुरतले।